कर नाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरली सर्वेस्पोर छदैसा श्रेमदय तूं सदो आनी सदोचो आपलो जेजू. मायन मरिये देवाचे माये आमा आपल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरली सर्वेस्पोर छदैसा श्रेमदय तूं सदो आनी सदोचो आपलो जेजू. मायन मरिये देवाचे माये आमा आपल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरली सर्वेस्पोर छदैसा श्रेमदय तूं सदो आनी सदोचो आपलो जेजू. मायन मरिये देवाचे माये आमा आपल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरली सर्वेस्पोर छदैसा श्रेमदय तूं सदो आनी सदोचो आपलो जेजू. मायन मरिये देवाचे माये आमा आपल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरली सर्वेस्पोर छदैसा श्रेमदय तूं सदो आनी सदोचो आपलो जेजू. मायन मरिये देवाचे माये आमा आपल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरली सर्वेस्पोर छदैसा श्रेमदय तूं सदो आनी सदोचो आपलो जेजू. मायन मरिये देवाचे माये आमा आपल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. अमरचे सगळो आमकां निवार आमकां आमकणांतल्या औशांतली व्हड सगल्या आत्म्याक सरकार पोखरून सहसलोल्या. दुसरो मिस्ते समजे जिवो जातो 40 दिसांनी पोजोरीत स्वर्गात चडलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो एक रायस हें आमकां दी आनी आमी आमच्या इसुनवाल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलें सर्वेस्पोर तांय जावं, दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो पुशेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलें सर्वेस्पोर तांय जावं, दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो पुशेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलें सर्वेस्पोर तांय जावं, दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो पुशेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलें सर्वेस्पोर तांय जावं, दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो पुशेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलें सर्वेस्पोर तांय जावं, दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो पुशेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलें सर्वेस्पोर तांय जावं, दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो पुशेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आतां मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलें सर्वेस्पोर तांय जावं, दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो पुशेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलें सर्वेस्पोर तांय जावं, दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो पुशेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलें सर्वेस्पोर तांय जावं, दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो पुशेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलें सर्वेस्पोर तांय जावं, दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो पुशेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हो म्हजें सगळो आमकां निवार आमकां आमकणांतल्या औशांनी व्हड स्वर्गार सगल्या आत्म्याक बोकरूचो आसलोल्या. तिसरो मिस्ते समजे सगळे स्वर्गा वेतोस पाठयलो ते स्प्रीत सांता सिनाकाल म्हणलेले स्वाते सुयापार मारी आनी आपोसला आसले. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुज्या नांव पवित्र जावं, तुज्या रायस आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इस्कॉला बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेक पळोवं जायनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलें सर्वेस्पोर छदैसा श्रेमदय तूं सदो आनी सदोचो जेजू. मायन मरिये देवाचे माई आमा आपल्या खातीर विनवती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलें सर्वेस्पोर छदैसा श्रेमदय तूं सदो आनी सदोचो जेजू. मायन मरिये देवाचे माई आमा आपल्या खातीर विनवती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलें सर्वेस्पोर छदैसा श्रेमदय तूं सदो आनी सदोचो जेजू. मायन मरिये देवाचे माई आमा आपल्या खातीर विनवती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच्या तेंसा दुसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो जेजू. मायन मरे देवाचे माये आमा अप्याकाची नदी कोर ताना आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच्या तेंसा दुसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो जेजू. मायन मरे देवाचे माये आमा अप्याकाची नदी कोर ताना आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच्या तेंसा दुसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो जेजू. मायन मरे देवाचे माये आमा अप्याकाची नदी कोर ताना आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच्या तेंसा दुसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो जेजू. मायन मरे देवाचे माये आमा अप्याकाची नदी कोर ताना आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच्या तेंसा दुसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो जेजू. मायन मरे देवाचे माये आमा अप्याकाची नदी कोर ताना आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच्या तेंसा दुसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो जेजू. मायन मरे देवाचे माये आमा अप्याकाची नदी कोर ताना आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच्या तेंसा दुसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो जेजू. मायन मरे देवाचे माये आमा अप्याकाची नदी कोर ताना आमच्या मनाच्या वेळार मेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काला मेन. ओ म्हजें समगोस आमकां निवार आमकां आमकणांतल्या उचारपी व्हड सरकार सगल्या आत्म्यांक बोगरोचो आसलोल्यान. चवथो मिस्तेर जेजून आंकवार मरेक साबार वर्सांनी कुडी आत्म्याक थंय स्वर्गार व्हेली. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता जशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोश तांसा दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो जेजू. भगत मरे देवाचे माई आपापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोश तांसा दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो जेजू. भगत मरे देवाचे माई आपापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोश तांसा दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो जेजू. भगत मरे देवाचे माई आपापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोश तांसा दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो जेजू. भगत मरे देवाचे माई आपापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोश तांसा दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो जेजू. भगत मरे देवाचे माई आपापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोश तांसा दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो जेजू. भगत मरे देवाचे माई आपापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोश तांसा दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो जेजू. भगत मरे देवाचे माई आपापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोश तांसा दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो जेजू. भगत मरे देवाचे माई आपापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोश तांसा दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो जेजू. भगत मरे देवाचे माई आपापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोश तांसा दुसऱ्या मदें सदो आनी सदोचो जेजू. भगत मरे देवाचे माई आपापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजें समगोस आमकां निवार आमकां आमकणांतल्या उचांतली व्हड सरकार सगल्या आत्म्यांक बोगरोचो आसलोल्या. पांचवो मिस्तेर पवित्रित्वें आंकवार मरेच्या मस्तकार मुकूट घालो आनी केली तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी. आमची बापा स्वर्गीच्या तुज्या नांव पवित्र जावं, तुज्या रायस आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इस्कोलां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेक पडोवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पवच्या दयेसा उसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बायन मरे देवाचे माये आमा प्याकाची नदी कोर ताणें आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचते आसा उसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बायन मरे देवाचे माये आमा प्याकाची नदी कोर ताणें आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचते आसा उसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बायन मरे देवाचे माये आमा प्याकाची नदी कोर ताणें आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचते आसा उसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बायन मरे देवाचे माये आमा प्याकाची नदी कोर ताणें आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचते आसा उसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बायन मरे देवाचे माये आमा प्याकाची नदी कोर ताणें आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचते आसा उसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बायन मरे देवाचे माये आमा प्याकाची नदी कोर ताणें आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचते आसा उसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बायन मरे देवाचे माये आमा प्याकाची नदी कोर ताणें आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचते आसा उसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बायन मरे देवाचे माये आमा प्याकाची नदी कोर ताणें आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचते आसा उसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बायन मरे देवाचे माये आमा प्याकाची नदी कोर ताणें आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचते आसा उसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बायन मरे देवाचे माये आमा प्याकाची नदी कोर ताणें आमच्या मनाच्या वेळार मेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काला मेन. हो म्हजें सुखगोस आमकां निवार आमकां आमकणांतल्या उशांतली व्हड सरकार सगलो आत्म्याक भोगणचो आसलोल्या. अमाराने काशे माये तुजगे आमचे जिवीत अमृत आनी बरोसो आमी प्रदेशी शिपायकां तुका मारता ह्या दुखाच्या कोणाक सुस्कार सदन करून माये तुका प्रार्थना. आमच्या दर्शरातींनी तुजी गांवची नोंदवण घाल दुकानवाल्यान मुखार दवरपाक मारी ह्या पडदेसा परास बापूशी आमकां दाखय भाग्य देवाचे माये आमच्या खातीर माग शेजून बसल्यार आमकां फावो जावचो. बाप साहेबाचे ते सभा बसत आमच्या बापा सुर्गीच्या तुज्या नांव पवित्र जावं तुज्या रायस आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एकाय सायज आमकां दी आनी आमी आमचे इस्कोलां बक्षितां तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तालनेत पडोवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचते आसा उसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बायन मरे देवाचे माये आमा प्याकाची नदी कोर ताणें आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचते आसा उसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बायन मरे देवाचे माये आमा प्याकाची नदी कोर ताणें आमच्या मनाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचते आसा उसरे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बायन मरे देवाचे माये आमा प्याकाची नदी कोर ताणें आमच्या मनाच्या वेळार मेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काला मेन. जेजू आमचो मोगोता आमचेर तो दवरता आमकां बेगीन तो घेता. जेजू आमच्या तुजे सोशी धांवून धांवून आमी येता तुजे बेसा सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटीन. आयज आमी बाळका जेजूच्या सांत तेरेजाची दबाजीक परब मनयता आनी समाजीक प्रेशितायेचो आयतार आयच्या दिसाक. आयच्या मिसाची मांडावळ करता सांत पावल समुदाय वाली सायड आल्त दाबोली. ह्या सगळ्या गोराब्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. आयज आमच्या मागण्यान दवरुया आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात एल्विरा आल्वारीस आमचे युक्रिस्टीक मिनिस्टर, लक्ष फेर्नांडीस आनी सांतान पेरेरा. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेंत आमी मागुया. जी कोण बरी नात आनी सर्जरी करतात आनी आपणा पासत मागूंक लायला तांचे पासत मागुया. ग्लॅडी लिमा ब्रेन सर्जरी केल्या आनी आपणा पासत मागूंक लायता ताचे पासत मागुया. देवान तिका बेगीनूच पेकोवणी दिवंक. तशेंच अद्वेश आपणा पासत मागूंक लायता, हार्ट सर्जरी ताका केल्या तर ताचेय पासत मागुया. पेनेलोप स्काय फेर्नांडीस हें 5 वर्सांचें भुरगें आनी ताका खेरीत भाशेन रिलॅप्स ऑफ एक्यूट ल्युकेमिया ही जाल्ली आसा, हें टायप ऑफ अ कॅन्सर. तर ह्या 5 वर्सांच्या भुरग्याक बोन मॅरो ट्रान्सप्लांट जावपाचो आसा. खेरीत भाशेन ह्या भुरग्याक पेकोवणेचो हात लाय म्हूण ताचे पासत आमी मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. आयज आमी बालका जेजूच्या सांत तेरेजाची दोबाजीक परब समरमता. आयचो विशय स्वर्गा राजान सगल्या वोन व्हड कोण. ह्या जेजूच्या शिसांनी घातलोल्या विचाराक सांत तेरेजाच्या जिविताचेर नदर मारल्यार आमकां जबाब मेळटा. तिणें एका सुपुरल्या भुरग्या परी देवा बापाचेर सगलो विस्वास दवरून आपलें समर्पण ताका केलें. शिसां भाशेन सोर्गीच्या राजान व्हड जावपाची आशा सोडून आनी बालका जेजूच्या सांत तेरेजा भाशेन एका भुरग्या परी आमकां खालती कोर म्हूण ह्या मिसाचे भेटेन मागुया. तशेंच हो आयतार आमच्या महाधोर्म प्रांतांत समाजीक प्रेशिताये खातीर भेटयला. आमी सगल्यांनी समाजीक हुस्क्यान जिवंक आनी समाजाच्या प्रश्नान मिसोल जावंक आमकां बल दी म्हूण मागुया. भाव भयणींनो, आमकां जण एकल्याक ह्या समाजान हो समाज पवित्र करूंक आनीक आमकां सगल्यांक खुशालकाय मेळूंक आमकां हें मिसांव देवान दिल्लें आसा. पूण जायते फावटी आमी आमचेंच व्हडपण सोदून वा आमचीच आशा मुखार दवरून ह्या संवसाराची शांती आनी ह्या संवसाराचें बरेंपण आसा तें पिड्ड्यार केलां. ह्या पासत ह्या मिसाचे सुरवातेक देवाचें भोगसणें आमी मागुया. सोमया जेजू, आमचें जिवीत ल्हानविकायेचें आनी खालतिकायेचें जावचें बदलेक व्हडपणाचें आनी गर्वान भरलेलें जालां. आमकां बोगोस. सोमया काकूत कोर. क्रिस्ता जेजू, आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान ज्यो ल्हान ल्हान जबाबदारी आसात, ल्हान ल्हान कायदे आसात, तांकां मोल दिवचे सुवातेर आमी तांची बेपर्वा केल्या. आमकां बोगोस. क्रिस्ता काकूत कोर. सोमया जेजू, कसलोय आमच्या जिविताचो भेस जावं, तुज्या मिसावांचो हुस्को हांवें काडूंक ना आनी तुज्या मिसावान बागेली जावंक ना, पवित्र सभेचें समाजीक कार्य जिवंक ना. आमकां बोगोस. सोमया काकूत कोर. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवं. देवा देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता, तुज्या दुर्वैभवा पासून आमी तुका पाकांटा. देवा, उत्सर्गी आनी शांती ताच्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिरगी तूं संवसाराचे पाप काडाय आमची काकूत काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे देवा. उत्सर्गियांनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर मोहिमा देवा उत्सर्गियांनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. प्रार्थुया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा, आपणाचें किरकोळपण आनी असक्ताय ओळखून आपणाचेर न्हय बगर तुजेरूच सगलो विस्वास ठेवतात त्या मनशांक तुज्या गोपान तूं मायेमोगान घेताय. बागेवन तेरेजाक तुवें दाखयलेले खालतिकायेचे आनी भुरगेपणाचे वाटेर आमकांय चलोवन व्हर आनी अशें तुज्या सासणीक सुखाच्या गोपान पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेरुजाल्याक खुशाल जा, तिचो मोग करतल्या सगल्यांनो तिचे पासत संतोश बरीत जायात. तिचें दूख करतल्या सगल्यांनो तिचे पासत खुशालकायेन मुरगोटात. बुजवण दितली तिची अर्दी चिनवून तुमी दादोशी जायात आनी तिच्या बरलेल्या अर्द्यांतलें पिवन पिवन खोशी जायात. कित्याक सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, एके नदी परी हांव तिका शांती धाडटलो आनी घसघशीत वांट्या वाला परी राष्ट्रांची मोहिमा. ती आपल्या अर्द्यार सगल्या बालांक उबारून व्हरतली आनी आपले उंटयेन तांकां खेळयतली. आपल्या पुताक बुजवण दितले आवय परी हांव तुका बुजवण दितलो आनी जेरुजाल्या वरवीं तुका बुजवण मेळटली. हें पळोवन तुजें काळीज संतोशी जातलें, तुमची आडां तोंडा वरी फुलतलीं आनी सर्वेस्पराचो हात ताच्या सेवकांक राखता म्हूण गोमून येतलें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, सर्वेस्परा तुज्या गोपांत म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सगळे म्हणूया, सर्वेस्परा तुज्या गोपांत म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सर्वेस्परा म्हज्या काळजांत गर्व म्हणल्यार ना, म्हज्या दोळ्यांनी व्हडविकेची आशाय ना. व्हडविकेचो रस्तो हांवें दवरलो ना, म्हजो हात पावना तसल्यो व्हड व्हड वस्तू हांव आशेना. जबाब, सर्वेस्परा तुज्या गोपांत म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. म्हजें काळीज हांवें थंड आनी शांत करून दवरलां. जशें दूद सोडलेलें भुरगें आपल्या आवयच्या हुस्क्यार तसल्या सुपुल्ल्या भुरग्या सारकें जालां म्हजें काळीज. जबाब, सर्वेस्परा तुज्या गोपांत म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव इस्रायला, आतां आनी सदांकाल. जबाब: सर्वेस्परा, तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आतां आंकवारांची खबर करुया. तांचे विशीं सोम्यान म्हाका कांय हुकूम दिवंक ना, पूण त्याच सोम्याचे काकलुटीन विस्वाशी रावलोलो सेवक कसो म्हजें मत सांगता. आतांच्या काळाचे अडचणी पासत जण एकल्यान आपूण आसा तेच बेसार रावल्यार बरें. तुका पोतीन आसा तर तिका सोडूं नाका, तुका पोतीन ना तर पोतीन घेवंक सोदूं नाका. पूण लग्न जाशी जाल्यार तुका पातक जायना, आनी एक आंकवार चेडूं लग्न जायत जाल्यार ताकाय पातक जायना. पूण लग्न जाल्ल्यांक आपल्या जिवितांत घास पडटली तांतली तुमकां निवारूंक म्हजी खोशी. बाबा भयणीनो, हांव सांगूंक सोदतां तें हें, वेळ सोंपूंक पावला, देखून ह्या फुडें बायल आसलोल्यांनी ती नासलोले परी जिवचें, रडटात तांणी रड नासलोले परी, सुखांत आसात तांणी सुखांत नासलोले परी, विकतें घेतात तांणी आपणा कडेन कांयच नासलोले परी, ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात तांणी त्यो खरेंच वापरनासलोले परी जिवचें. कित्याक ह्या संवसाराचें रूप नपयत जावन वेता. हुसक्या मेकळी तुमी जियेलोली म्हाका जाय. लग्न जावंक नासलोल्या दादल्याक सोम्याचे वस्तूंचो हुस्को आसा. आपूण सोम्याक कसो मानवतलो ताचे विशीं ताका हुस्को, पूण लग्न जाल्ल्या दादल्याक संवसाराच्या वस्तूचो हुस्को आसा. आपले बायलेक कसो आवडटलो हाचे विशीं ताका हुस्को, आनी असो तो आपणाचेच भितर दोशी ओडटा. तशेंच एके लग्न जावंक नासलोले बायलेक वो एके आंकवारीक सोम्याचेंच पडलां, कित्याक ती कुडीन आनी मनान पवित्र जावंक वावुरता. पूण लग्न जाल्ले बायलेक ह्या संवसाराचें पडलां, कित्याक आपूण आपल्या पोतीक कशी मानवतली हाचो तिका हुस्को. फकत तुमच्या आदावाक सगट फावो ते पोरी जावचे खातीर आनी तुमी सगल्या कालसान सोम्याची भक्ती करचे पासत ह्यो वस्तू हांव तुमकां सांगतां. देवाचें उतर हें. उद्गार. जेजूचे पोतीनी ये, फुडें सर, हो मुकूट घे, सासनाक थावन सोम्यान तुका तो तयार करून दवरला. Alleluia, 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 alleluia. सुर्विस्पूर तुमचे सोवे आसूं. माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूशी येवन शिसांनी विचारलें, स्वर्गराजान सगल्यांहून व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून तांचे फुडें ताका उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्या वरी जाल्या शिवाय स्वर्गराजान तुमी भितर सरचींच नात. म्हणटोच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गराजान सगल्यांहून व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. स्वर्गराजान सगल्यांहून व्हड कोण? भाव भयणीनो, आयचो विशय. आनी आयज आमी आमच्या भारतान बाग्योन तेरेजा, बाळका जेजूची तेरेजा, तिची परब मनयता. लिटल फ्लावर ऑफ जिजस अशेंय तिका म्हणटात आनी सेंट ऑफ लिटल वेज अशेंय म्हणटात, धाकटुल्या वस्तूंची. तर भाव भयणीनो, आयज आमी परब मनयता आसतना एक प्रश्न, तुमकां तुमच्या भुरगेपणाचो उगडास येता? येता उगडास येता? तें भुरगेपण आमचें आदलें परतून जाय अशें दिसता? जायतीं जाणां म्हणटात ते पयलेचे दीस बरे आसले, भुरगीं आसतना बरें आसलीं, भुरगींच आसप बरीं आसलीं. हांव केन्नाय बेसांव दिता आसतना हांव म्हणटा, कितें म्हणटा हांव? व्हडलो जावं म्हणटा, व्हडलें जावं म्हणटा. जायतीं जाणां म्हणटा, फादर आनीक आनीक खंय व्हडलो जावं, पुरो व्हडलो जालो तो, आनी व्हडलो जावन आतां सोंसता भोगता तें पुरो, आनीक आनीक व्हडलो जावपाक नाका. थोडीं ल्हान भुरगीं म्हणटा, ना, childhood is good, children are better, अशेंच आनीक आनीक व्हडलें जावपाक नाका. आनी आयज जरी तर आमकांय हो एक चॉयस दिलो परतून भुरगीं जावपाक, जावची ना तुमी? परतून आमचें भुरगेपण जरी तर आमी चिंतलें, आमच्या भुरगेपणाच्यो यादीच काडीत जाल्यार हो भुरगेपण म्हणितूच जाल्यार काय बरो हांसो येता तोंडाचेर. आमरकीं आसतात तुमी आयज काय बरीं भुरगेपणाच्यो यादी चिंतून. तर भाव भयणीनो, भुरगीं जावप म्हणल्यार जरी तर येद्दें व्हडलें बाग स्वर्गार पावलोल्या भाशेन. बाग्योन तेरेजा बाळका जेजूची आयज तिची आमी परब मनयता आसतना तिका आमचो पात्रोण बाग्योन फ्रांसीस शावेरा बराबर मिसावांची पात्रोण म्हूण परगटलेली आसा. बाग्योन फ्रांसीस शावेर आमी जाणा कितले दर्या काडून भारतांत आयलो, मागीर चायना, जपान आनी ह्या दुसऱ्या गांवांनी गेलो, पयस पयस गेलो आनी जेजू ताणें सगल्यांक दिलो. आनी ह्या पासत ताका मिसावांचो आस्कारी म्हणप सारकेंशें. पूण बाग्योन तेरेजा बाळका जेजूची ती खंयच भायर सरूंक ना, फकत आपल्या मोटान, आपलें कॉन्वेंट जें आसलें त्या कॉन्वेंटांतूच भितर आसली. जिविताची चड वर्सांय ती जिवंक ना, फकत 24 वर्सां, 24 वर्सांचे पिरायेचेर ती सोंपली. जाल्यार मिसांव कितें केलां, आपूण जे सुवातेर आसलेली, ह्या मोटान आसलेली साद्यो वस्तू, दिसाचो डेली वावर जो आसा तो मोगान करताली. तशेंच ह्या मोटान ज्यो जाणट्यो माद्री आसात, दुयेंत पडलेल्यो आसा, तांची मोगान सेवा करताली. जाणटी जाता तेन्ना आमी जाणा, जायते फावटी आमची जाणटी मनशां नाका जाल्लें उलयतात, तकली पिड्ड्यार करतात, थोडे फावटी सांगता तें आयकनात. जाल्यार असल्या वेळार तेरेजा मोगान, आपुरबायेन आनी हांसत्या मुखामळान तांची सेवा करताली. कित्याक ती म्हणटाली, एक तोंडार हांसोच घेवन जरी तर कोण दुकान आसलेल्यांक म्हज्यान खुशाल करपाक जाता जाल्यार तें एक व्हड काम. म्हणटच असल्यो ल्हान ल्हान बारीक बारीक वस्तू ज्यो आसात तातूंतल्यान तावन आपूण ती खुशालशी येताली. Doing ordinary things in extraordinary way हें तिचें म्हणप आसलें. तर भाव भयणीनो, आयज आमी आमच्यो वेज कसल्यो जाल्यात, आमच्यो वाटो कितें आयज आमचेरूच जरी तर आमी नदर मारीत जाल्यार आमी आयज सगळीं संवसारान व्हडलीं जावपाक सोदता. आनी तें आमकां सैमीक, दर एक मनीस जो ह्या संवसारांत आयला ताणें वाडपाक जाय, आमची वाड जावपाकूच जाय. आमच्यान म्हणपाक जाता ना म्हाका आनीक आनीक वाडूंक नाका, येदोच रावता, धाकटोच रावता म्हणपाक जाता ना. कुडीन तशें मनान तशेंच आमचे आवंडे जे आसात दिसाच्या दिसाक आमी वाडत आसा आनी ही वाड नॅचरल सैमीक ती जावपाक जाय. जाल्यार ही वाड जाता आसतना जायत्यो ह्या संवसाराच्यो वस्तू आमी घेतलेल्यो आसात. आजून पासून जायतीं जाणां हो प्रश्न करतात, कोण व्हड? जेजूचे शीस जे आसले तेय हो प्रश्न करताले, कोण व्हड आमचे मदें? आनी हो आयचो शुभ वर्तमानान जो आमी आयकला, स्वर्गा राजान सगल्याहून व्हड कोण हो प्रश्न तांचो. भाव भयणीनो, हो प्रश्न जेजूच्या काळार जायतो लोक विचारतालो. सगले कडेन सगळे आपूण व्हडले जावपाक सोदताले. कोण सगल्याहून बरो गुरुजी जे शिकयताले, सगल्याहून व्हडलो कोण, सगल्याहून बरो कोण? आनी जेजू सगल्याहून व्हडलो जाता तें पळोवन मागीर जायते जाणांक मागीर नाटकांय जाल्ली, ताका मारूंक भोंवताले, ताका नाच करपाक भोंवताले, कित्याक तो वाडटा, सगलो लोक ताचे धांवता. तशेंच हेर दुसऱ्याय जाग्यांनी कोण व्हडलो, कोण सगल्याहून बरो हें चलतालें, आजुनूय घडये चलता. शिसां मदेंय चलतालें. शीस जे आसले ते जायते फावटी आमकां मेळटा, तांचे मदें असली भासाभास जाता. आयज आमी शुभ वर्तमान वाचलां तें भाग्योन मातेवाच्या शुभ वर्तमानांतलें. आनी मातेवाच्या शुभ वर्तमानान ते जेजूशी येवन विचारतात, म्हणजे घरा पावल्या उपरांत. जेजू जेन्ना लोकांक शिकयतालो तेन्ना जायत्यो वस्तू उक्तेपणी सांगनासलो, तांचे लागीं चडसो वपारींनी उलयतालो, पूण आपल्या शिसां लागीं सगळें उक्तेपणी उलयतालो. आनी ह्या पासत हे शीस उक्तेपणी जेजूक प्रश्नूय करताले. हो एक उक्तो प्रश्न आयच्या दिसाक जो विचारला, स्वर्गीय राजान सगल्याहून व्हडलो कोण? भाग्योन मार्कू हेंच शुभ वर्तमान आमकां वाटेर आसतना तांचे मदें जी भासाभास जाताली ताचेर उलयता. वाटेर शीस एकामेका लागीं उलयतात आनी जेजू मागीर तांकां विचारता, वाटेर कसली भासाभास करताले तुमी? आनी ते जाणा जावपाक सोदताले स्वर्गा राजान कोण व्हड वा सगल्याहून कोण व्हड. शीस आसात ते सदांच आपणाक बरें पोजिशन मेळपाक रावताले. आनी आमी एके कडेन पळयता, हे दोग जाण भाव जाकोब आनी जुआंव आपली आवय बराबर जेजूशी येता आनी आवय जेजू लागीं मागता, तूं जेन्ना तुज्या वैभवान येतलो तेन्ना हे म्हज्या दोगांय पुताक, एकल्याक तुज्या दाव्याक आनी दुसऱ्या तुज्या उजव्या हाताक बसूंक दी, म्हणजे तांकां पोजिशन दी. घडये हे शिसूय समजताले की जेजू आयला तो आतां एक राजकी राज बांदूंक आयला, पॉलिटिकल राज बांदपाक आयला आनी ह्या पासत पोजिशन मेळप, मिनिस्टरशीप मेळप एकदम गरजेचें, व्हड नामनेचें. ह्या म्हज्या दोगांय पुतांक, एकल्याक उजव्याक एकल्या दाव्याक बसूंक दी. दुसरे शीस आसलेले ते तिडले तांचेर. हे दोग जाण भाव कितें समजतात आपल्या जिविताक, आपूण व्हडले म्हणपाक समजतात. आनी असल्या वेळार जेजू तांकां सांगता कोण व्हड. जेजू ह्या प्रश्नांक जबाब दिता. प्रश्नाक जबाब सादो, एका भुरग्याक हाडलो दवरलो मुखार, ह्या भुरग्या भाशेन तुमचें मन जरी तर जायना, ताचे भाशेन जरी तर तुमी खालती जायना जाल्यार स्वर्गीच्या राज्यान नो एंट्री, भितर सरचीच ना, कशी भितर सरची ना. तर भाव भयणीनो, स्वर्गीच्या राज्यान भितर आमकां सगल्यांक सरपाक जाय. ह्या संवसारांत आमकां जरी तर देवान धाडल्या, आमची सगल्यांची वाड जावपाक जाय. हेच्या पयल्या वाचपान आमी इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आयकता. इजायस प्रवादी म्हणटा तो 3 भागांनी वांटलेलो आसा. एकलोच प्रवादी न्हय तो, पूण ते एक जाण, एक प्रोटो आयजाया आसा, ड्युट्रो आयजाया आनी ट्रिटो आयजाया. आयज आमी जें वाचप घेतलां तें तिसऱ्या भागांतलें, म्हणजे हो तिसरो इजायस आसा तो. आनी तो खंयच्या काळार आयलो? जेन्ना ही निर्वासान, बाबिलोनियन निर्वासान गेल्ली परजा परतून येता, देव तांकां परतून हाडटा, तांकां गुलामपणान व्हेल्ली सिरूस राजा वरवीं तांकां परतीन धाडटा, तांचें मंदीर बांदपाक लायता. आनी ही परजा जेन्ना आयली तेन्ना एक जमो इज्रायलांत आसलो, तोय बी निराशी जाल्लो, कित्याक सगळें आमचें काबार जालें, आतां आमचे लागीं कांयच ना, आमचें मंदीर मोडलें, आमकां आमची मनशां आसा तांकां धरून व्हेलीं. आनी जीं कोण ह्या निर्वासान कश्टवतालीं ती परतून आयलीं तेन्ना तांचेय भितर ही उमेदूच नासली, सगळें काबार जालां, होप सोडला, तसलीं जाल्लीं. आनी असल्या वेळार हो इजायस, तिसरो इजायस मुखार सरता आनी देवाचो संदेश तांकां दिता. आनी देवाचो संदेश काय बरो, खुशाल जावपाचो, सदांच उमेदीन भरपाचो. हरशीं आमी देवा विशीं उलयता तेन्ना देव आमचो बाप म्हणटा, गॉड is our father. पूण आयच्या वाचपान आमी आयकता गॉड is a mother. आवयचे गूण देवा सवे आसात. जे भाशेन एक आवय आपल्या भुरग्याक दूद दिता, आनीक आमी ल्हान आसतना आमी म्हणलां आमच्या भुरगेपणाचो उगडास करीत जाल्यार आवयच्या दुदाचो उगडास आसा, तो उगडास करूंक आमी चड ल्हान आसलीं. पूण आमी वाडटा तेन्ना आवयच्या दुदावून व्हड वो आनीक न्युट्रिशियस जेवण आमकां मेळपाकूच शकना. एके आवयचें दूद सगळ्यांवून the most nutritious food that we can have. जाल्यार भाव भयणीनो, हे आवयचो उगडास करता इजायस हे पोरजेक आनी म्हणटा इज्रायलान वो जेरुजालेम शार असली आवय कशी परतून बांदुया तें. कित्याक देव आमचो आवय जाता आनी आमकां सगळीं बरेपणां दिता. देखून तुमी परतून वाडटलीं तोंडा सारकी, सुकलेल्या तोंडा सारकी न्हू, पूण तोंड जें वाडटा आतां पावसान जें आमी तोंड पळयता काय बरें फुलता, काय बरें वाडटा, ते भाशेन आमी वाडटली, ते भाशेन तुमी ही पोरजा जी आयल्या ती वाडटली. देवाचेर विस्वास दवर, खुशाल जाव. तर सगल्या वेळार खुशाल जावपाक इजायस प्रवादी हे पोरजेक आपयता, भरवंसो दिता. भाव भयणीनो, हें सगळें बरेपण घेवन आमी ह्या संवसारान जियेता आनी व्हड जावपाक सोदता जाल्यार आमकां मिसांव दिल्लें आसा. आनी हें मिसांव आमकां दिलां ज्या दिसाक आमी बावतिज्म घेतलेलो, आमकां तेलाची मागणी केल्ली आनी ह्या तेलाची मागणी करता आसतना उगडास केल्लो, जेजू भाशेन तूं याज्ञीक, जेजू भाशेन तूं प्रवादी, जेजू भाशेन तूं राय. म्हणटच ह्या समाजान आमकां जबाबदारी आसा. जंय जंय आमी आसा, जावं आमच्या घराब्यान, जावं वावराचे सुवातेर, आमकां एक जबाबदारी आसा. देखून गेल्ल्या आयताराक आमी ले एपोस्टलेट हो आयतार मनयला, लौकिकांचो दीस म्हणजे तुमचो दीस. आनी उगडास केल्लो जे भाशेन आमकां पवित्र सभेचे दाखले सांगतात, पाप साहेब उगडास करता, जीं लौकिकां आसात तांकां जबाबदारी हो संवसार पवित्र करूंक, ह्या संवसाराची मांडावळ सांबाळूंक, त्या मांडावळीन घालूंक. आनी दुबाव वेरेत आमी वेगवेगळी आमी वाडटा आसतना थोड्या जाणांनी आपणाचेंच चिंतलां, देखून ही मांडावळ पिड्यार जाल्या, हाचोय आमी उगडास केल्लो. जाल्यार आयच्या दिसाक आमकां भाग्योन पावलू कोरिंतकारांक चीट बरोवन उगडास करता. हें मिसांव करता आसतना जिविताचे दोनूय भाशेचे भेस आसात, एक काजार जावपाचें आनी एक आंकवार रावपाचें. तूं काजार जालो वो आंकवार रावलो हातूंतलें खंयचेंच पातक न्हू, दोनूय बरीं, पूण दोनांयच्यो जबाबदारी आसात त्यो मातश्यो वेगवेगळे तरेच्यो आसात. काजारी जिवितान तुमी जी काजार जाल्यार तांकां खबर आसा, जशें भाग्योन पावलू म्हणटा, जरी तर हांव म्हणटा काजार जायनासतना राव, आमी याज्ञीक आसात ते, माद्री भयणी आसात त्यो, आमी काजार जायना. जाल्यार केरीत भाशेन तो सांगता, जेन्ना तूं काजार जायना तेन्ना तुजें आख्खें ध्यान मन तुज्यान देवाच्या वावराक दिवपाक जाता. पूण जरी तर तूं काजार जाल्लो आसा जाल्यार तुका तुजी फामील आसा, तुका तुजी बायल आसा, घोव आसा, भुरगीं आसा, तांचें चिंतपाक जाय, तांकांय वयर काडपाक जाय. ह्या पासत जिविताच्यो दास्ती आसात, काम मेळपाक जाय, बरो पगार मेळपाक जाय, बँक एकावंट आसपाक जाय, प्रॉपर्टी घेवपाक जाय, घर बांदपाक जाय, हे सगल्यो दास्ती चिंतीत रावपाक जाय. थोडे फावटी काम गेलें, पगार उणो जालो, कोण बरो ना, हे सगल्यो वस्तू जिविताच्यो दास्ती एका घराब्याक आसा आनी तेंय एक आपोवणें. जाल्यार क्रिस्ताचें दुसरें येणें लागीं पावलां हें सांगून हे घराब्याचे आनी करियराचे, जॉबाचे, सॅलरीचे हे प्रश्न आसात ते कुशीन दवर आनी तुजें ध्यान मन देवाच्या वावराक लाय. हें भाग्योन पावलू कोरिंतकारांक चीट बरोवन उगडास करता. तर भाव भयणीनो, आमकांय जण एकल्याक विचून काडलेली आसा, आमचे लागीं जायते तरेच्यो वांटो आसात, जावं आमचे गूण आसात, आमची गिरेस्तकाय आसा, आमची प्रॉपर्टी आसा, वो आमी जी मनशां, आमची पर्सनॅलिटी जी आसा ताचेर धरून न्हय, पूण देवाचेर धरून जेन्ना आमी मुखार सरता तेन्ना हो देवाचो वावर आमच्यान करूंक जाता आनी तो सगल्यांक मानवता तसलो आपुणूच जातलो. पूण जरी तर आमी कसलोय वावर करूं, हो वावर म्हजेरूच धरून, म्हजे गूण, म्हजे पयशे, म्हजी गिरेस्तकाय, म्हजो जॉब, म्हजी पर्सनॅलिटी, जाल्यार ती चड तें पुरची ना आनी ती सक्सेसफुली जावची ना, साकार जावची ना. ह्या पासत ही खालतिकाय भुरग्या भाशेन, एक ल्हान भुरगें आपल्या आवय बापायचेर धरून आसा. तुमी जाणा तुमकां भुरग्यांनी जायते फावटी सतायल्या आसतलीं, परतून परतून क्वेश्चन करतात जायते, आन्सर आसना थोडे फावटी आमचे लागीं, तरी पूण तुमी आन्सर दिना तांकां. जायते फावटी आमी रॉंग आन्सर पासून दिता तांकां, फटयतात भुरग्यांक, भुरगें बाबडें ओगें रावता, तुवें दिल्लो जबाब घेता. जाल्यार भुरग्या भाशेन जरी तर तूं देवाशी वेता, जायते प्रश्न आमकां आसात, आमकां टेंशन्स आसा, सायबा हें दी तें दी, हें जायना तें जायना, हो सतायता तो सतायता, म्हाका निवार, म्हाका बरो कर, हें सगलें म्हणटा तेन्ना देवाचोय जबाब जायते फावटी तेच भाशेन तुमी जबाब दिता ते भाशेन पळोवपाक तें रॉंग आन्सर कशें दिसता, पूण भुरग्याचे मतीन जाल्यार तें मानून घेवपा सारकें. जायते फावटी देव आमकां पिकोवणीच दिना दिसता, जॉबूच दिना दिसता, व्हंकलूच मेळना, न्हवरोच मेळना, बरेंच जायना, कामां आसा ती काबारूच जायना, केस घातलेली आसा कोर्टान आमी जिखोच ना. जायते फावटी अशें जाता तेन्ना देवाचेर ह्या भुरग्या भाशेन विस्वास दवरूंक, देवाचो जबाब घेवंक आमकां ह्या ल्हान भुरग्याची वाट, आनी ती म्हणल्यार ही खालतिकायेची वाट. म्हजेर कांयच दवरलें ना पूण सगळें देवाचेर आसा, असली वाट. तर भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक ही कृपा आमकां मागुया आनी भुरग्याचें मन, भुरग्याचें काळीज घेवन आमी मुखार सरुया. भुरग्याचें मन म्हणटा ते भाशेन जशें इंग्लेजींतल्यान आमच्यान म्हणूंक जाता चायल्डीश वेज आनी चायल्ड लायक वेज. आमकां चायल्डीश जावपाक आपोवंक ना, म्हणल्यार भुरग्यां भाशेन तीं भुरगीं जीं सतायतात, मिसचिवस जातात आनी थोडे फावटी आयकोन घेयनात ते भाशेन न्हू, पूण भुरग्या भाशेन, भुरग्या सारकी असली खालतिकाय घेवन देवाचेर सदांच आमी धरून रावता तसली खालतिकाय घेवन मुखार सरूंक आमकां जण एकल्याक ही कृपा मागुया आनी आमचें मिसांव फुडें व्हरूंक आमी तयार जावया. सगळीं उबी रावया. सत मानता देवा, सर्पद्वेदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभवलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोन्स पिलाकाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सर्पद्वेदार देव बापाच्या उसव्याक बसला, तुवें तांचें मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकता, आत्म्याचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची थोडीशी मागणी आतां आमी खतखत्यान देवा मुखार दवरुया. बालका जेजूची सांत तेरेजा म्हणो, जेन्ना कोणूय मोग कोत्ता तो हिशोब करिना. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपूण पयले सुवातेर जेजूचो नीज मोग करूंक आनी पवित्र सोबेच्या सगळ्या वांगड्यांक असलोच मोग करूंक शिकोवंक देवा लागीं मागुया. बालका जेजूची सांत तेरेजा म्हणो, नीज मोग सदांच त्यागी उरता. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपलो फायदो न्हय पूण सगळ्याच्या बऱ्याक आनी तोखता तसले उदरगती खातीर वावरूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बालका जेजूची सांत तेरेजा म्हणो, जेन्ना हांव दुसऱ्या सोवें उदोर जाता तेन्ना खूद जेजू म्हजे भितर वावुरता. आमी जेजूक खूद आमचे भितर वावरूंक संदी दिवंक, सगल्यांनी समाजीक हुस्क्यान जिवूंक आनी समाजाच्या प्रस्नांत मिसोल जावंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बालका जेजूची सांत तेरेजा म्हणो, सत म्हजें जेवण जावन आसा. Caritas Goa, council for social justice and peace आनी सेंटर फॉर रिस्पॉन्सिबल ट्युरिजम आमच्या महादोम प्रांतांत समाजीक प्रशिस्तायेचें मुण्यारपण चलयतात. त्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आनी ह्या मुण्यारपणांत आमचें सौभागीपण आमी दिवंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ओगीच रावन आमची जण एकल्याची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. सर्गीच्या बापा, भुरग्या भक्तीन तुजे मुखार आमी दवरल्या ती मागणी आनी आमच्या काळजा मनान उपजतात ती मागणी आनी आमी मागूंक नको तेंय तूं आमकां तुजे काकलुतीन फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. Hymn number C32, page 42. C32. तुज्या उदारपणान तूं आमकां जिविताचो तुका मानता दोशी गोरे बेटे आतां सुख तुकाचे तुज्या उदारपणान आमचे तेणे करूं पावतलो क्रिस्ताचे म्हज्या भावा भयणीनू, हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या दितलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या मानून घेवं. भोव कोनवाळ्या बापा, खालतिकायेचें, विस्वासाचें आनी मोगाचें सर्व मनशाचे सोडवणे पासत तुका समर्पिल्लें बाग्योन तेरेजाचें त्यागी जिवीत तुका मानता तसलें बलिदान जालें. हेच तिचे सुगूण आमच्या काळजांनी वाडोय म्हूण आमी मागता आनी आमचेंय जिवीत ह्या जेजूच्या बलिदानान मनशाचे सोडवणे पासत तुका भेटयता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सुर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारान सासनाच्या देवा, सर्व काळयान सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटा. आपल्या ओरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुडाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितान तूं आमकां चाकूंक दिताय. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उंचोर्गी तुका जोय जोय, उंचोर्गी तुका जोय जोय, उंचोर्गी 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 तुका जोय जोय. सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जोय, उंचोर्गी तुका जोय जोय, उंचोर्गी तुका जोय जोय, उंचोर्गी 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 तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगुटुया, तुज्या गुरसांनी पुनर्जीवन कोणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्यून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात त्या सगल्या आमच्या भावा भयणांचीय काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जालोल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्मदुता, बाग्योन जुजे वाज आनी बाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपद्वेदार बापा सुरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. ह्या सुपुल्ल्या भुरग्या भाशेन तुमी मन बदलून तांचे सारकी जाल्या शिवाय स्वर्गीच्या राजान तुमी भितर सरचींच नात. तर आमकां सगल्यांक स्वर्गीच्या राजान भितर सरूंक हें भाग फावो जावंक भुरग्या भक्तीन आनी भुरग्या भाशेन आमचे हात जोडून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन आमी बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुठोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेतये संवसाराचे पाप काडले आमची कबूल कर. देवाची शिरये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिरये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता, हांव सत मानता. सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता, आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवन, संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच, शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान, म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता. आनी आकोच, आनी आकीच तुका एकवटा, तुका एकवटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Tazo mai mult din Shiloh. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या मासा रोगताच्या जेवणा वरवीं बागेवन तेरेजाच्या काळजा वरी आमचीं काळजां तुज्या आनी आमच्या भावा भयणीच्या मोगाच्या उज्यान दिसान दीस अदीक पेटय आनी सगल्या मनशांक तुजी आनी तुवें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताची ओळख दिवंक आमच्या बेसा प्रमाणें वावरूंक नवी उमेद आमकां दी. आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसुया. आयज घडोवण्यो मातशे सुबेज आसात, पासियेंस काडून बरे भशेन आयकुया. आयज साद्या काळाचो 26वो आयतार, बाळका जेजूच्या सांत तेरेजाची दबाजीक परब आमी मनयता आनी आयज समाजीक प्रेशितायेचो आयतार. खेरीत भाशेन आमच्या दियोसिजीन ही 3 खातीं, Caritas, council for social justice and peace आनी सेंटर फॉर रिस्पॉन्सिबल ट्युरिजम ह्या खात्यांनी वावर करतल्या आमच्या भावा भयणां पासत आनी याज्ञिकां पासत आमी मागुया. आनी जितलेय जाण आमचे मदें सोशल वर्कर्स आसात तांचे पासत खेरीत भाशेन ह्या आख्ख्या सुमानान आमची मागणी देवाक उबारुया. हाची मिसाची मांडावळ केल्ल्या सांत पावल समुदाय वालीस सायड हांकां आमचे दिनवास. गेल्ल्या आयताराचें दान जालें 25,732 रुपया. फुडलो आयतार 27वो आयतार लोकसंपर्क साधनाच्या मुणयारपणाक भेटयलेलो आयतार. पयलें मीस 6:30 वाजता मांडावळ करूंक होली फॅमिली नाकेली आनी होली क्रॉस समुदाय आसोई दोंगरी. 8 वाजता मांडावळ करूंक सान बार्तोलोम्यो समुदाय Holy Cross, Our Lady of Perpetual Succour समुदाय आपा ऑर्चर्ड आनी सेंट इग्नेशियस दे लॉयला समुदाय एलेगांजा. 9 वाजता भुरग्यांचें मीस आनी दोतोन. भोवपवित्र संस्काराची भजवण बुधवारा दीस आनी शुक्रारा दीस सकाळी 6:30 वाजता आनी त्या उपरांत मिसाची भेट चोत्राय धरची. हो येता तो शुक्रार म्हयन्याचो पयलो शुक्रार. त्या शुक्रारा दीस सकाळचें न्हय पूण सांजेर 7 वाजता भोवपवित्र संस्काराची भजवण जातली आनी त्या दिसाक ही भजवण आमी आख्खी पवित्र सभे बराबर आमचो बिस्पांचो सिनट जो सुरू जाता आतां रोमा शारान त्या पासत आमी मागतले आनी भेटयतले. जाता ते भाशेन आमी सगल्यांनी शुक्रारा दीस सांजेर भाग घेवंक प्रयत्न करचो. सोनवारा दीस सांजेर 6 वाजता इंग्लेजीन मीस इगोर्जेन. ह्या येता त्या सोनवारा दीस दाबोली कपेलान मीस 6 वाजता जातलें चोत्राय धरची आनी मिसा उपरांत PPCचें फॉर्मेशन आनी इलेक्शनाचो प्रोसेस सुरू जातलो. आमची नवी फिरगोज गवळीक सभा घडोवन हाडपाक आमचो प्रोसेस भाव भयणीनो सुरू जाल्लो आसा. मेन इलेक्शन टीम आमी वेंचून काडलेली आसा. तशेंच आतां सगल्या समुदायांनी आमी एक मिसाची भेट करतले हांव आनी त्याच दिसाक हे नॉमिनेशन्स तुमच्या वाड्यांतलीं एक एक समुदायांतलीं 4 जाणां वेंचून काडटले. मागता उलो मारता तुमकां सगल्यांक, हो पवित्र सभेचो वावर आमचो सगल्यांचो, तुमचोय वावर तो. जाल्यार ह्या वावरान पादविगाराचे लांब लांब हात कशे जावपाक तुमकां असो एक मुखार सरची, जावं PPCचे वांगडी जावन वो पॅट्स आनी कॅट्स कम्युनिटी एनिमेशन टीम हातून तुमी भितर रावन तुमची जण एकल्याची समुदाय घट करपाक, मजबूत करपाक आनी जिवाळ करपाक तुमी वावुरल्यार आमची चिखलेची पवित्र सभा सगळ्याहून चड जिवाळ जातली. पयलो कोण आमकां पयलीं जावपाक चान्स आहा, पूण तें पयलीं जातलीं जाल्यार आमच्यो समुदायो पयलीं जावपाक जाय. ह्या पासत भितर सरात, मिसळ जायात, जबाबदारी घेयात. आपणाचेर येवपाचें आसा देखून मिटिंगेक येयनासतना रावनाकात. हे फावटीक हे फावटीक मिटींग जी जातली तातूंत आमी इन नॉमिनेशन्स करतले. तुमचे मदलीं कोण जावपाक शकतात तांचे लागीं उलयात. ह्या दिसांनी एकामेका लागीं उलोवन वेंचून काडुया. बेश्टी कोणाक देख शिकोवपाक न्हू वो कांय काम ना देखून न्हू, पूण पवित्र सभा फुडें व्हरपाक ही मेळ्ळली जबाबदारी तुमी नेटान धरतली म्हूण हांव रावतां. तर ह्या 3 तारखेर ओतुम्राचे मारिया इमाकुलादा समुदाय रेजिडन्सी सांजेर 7 वाजता पालोटी होम हांगासर मीस जातलें आनी त्या उपरांत हो प्रोसेस PPC फॉर्मेशनाचो प्रोसेस सुरू जातलो. 7 तारखेर म्हणल्यार सोनवारा दीस दाबोली कपेलान सांजेर 6 वाजता मीस जातलें आनी त्या उपरांत दाबोलींच्यो 2 समुदाय सेंट जोजफ समुदाय कोपेलबाट आनी our lady of Velankanni समुदाय रेंद्राबाट हांची नोमियारणी जातली. ओतुम्राचो म्हयनो, तेर्साचो म्हयनो, दर एका गोराब्यान तेर्साचें मागणें आमी करचें. तुमी करतात म्हूण हांव जाणा, पूण जायते जाणांनी घडये कांय कारणाक लागून बंद दवरलेले आसात. परतून आमी चालू करपाक हो एक सोयेक जाल्यार सगल्यांनी आपल्या गोराब्यांनी तेर्साचें मागणें करचें. तशेंच समुदायांनी बाराबोर खुर्सां लागीं मेळून तेर्स करपाची आमची संवय आसा ती आमी चालू दवरुया, बाराबोर मागुया. समाजान जायते प्रश्न आमकां आसात, संवसाराची शांती बिगडत आसा, बाराबोर मेळून सायबीण मायन जे भशेन आमचे लागीं मागलां तेर्साच्या मागण्यान आमी तें करुया. तुमचे बराबर तुमच्या समुदायांनी मागणें करूंक आमची पॅरीश यूथ येतली आनी ह्या आख्ख्या म्हयन्यान एक एक दीस एक एक समुदायान तांणी दिल्लो आसा तुमचे बराबर येवन हो तेर्स करपाक. त्या दिसाक 6:30 वाजता तुमच्या फुरसा लागीं हें मागणें तेर्साचें मागणें जातली. मागण्याची मांडावळ आमची फिरगजेची तरणाटी करतली. उलो मारता तुमकां सगल्यांनी तांचे बराबर येवन ही जी एक बरीशी रीत तांणी सुरू केल्ली आसा, एक बरो इनिशिएटीव आमच्या तरणाट्यांचो, मागणें तुमचे बराबर करूंक, न्हयच फकत नाचोंक खेळोंक आनी बोवाळ मारपाक आनी पिकनिक्यो करपाक, पूण आमची तरणाटी, आमची फिरगजेची तरणाटी आपल्या आत्मीक जिविताची वाड जावची म्हूण हें पावलां मारतात, तांकां तुमी तुमचो पाठिंबो दितली म्हूण हांव रावतां. तशेंच दर दिसाक सकाळीं मिसाचे आदीं 6:45 वाजता तेर्साचें मागणें आमची तरणाटी ताची मांडावळ सांबाळटली आनीक त्या उपरांत मीस जातलें. हाच्यो डेट्स ज्यो आसात, तारीख आसा ती आमच्या समुदायांच्या वा आमच्या कम्युनिटी ग्रुप्स आसात तांचेर घातलेलें आसा. तुमच्या समुदायान केन्ना आसा ते भाशेन तुमी पळोवचें. तशेंच आमची सगळीं तरणाटीं आसात ती यूथ ग्रुपाचेर ही मांडावळ तुमी खंयच्या दिसाक मांडावळ करपाक आसा जण एकलो तें घातलेलें आसा, सगल्यांनी तें पळोवचें आनी ही मांडावळ सांबाळची. सद्याक आतां सिजन ऑफ क्रिएशन हें चालू आसा. सप्टेंबराचे पयलेर तावन सुरू जाल्लें आनी आख्ख्या संवसारान पवित्र सभेन तें ओतुम्राचे 4 तारखेर बागून फ्रांसीस दे आसिसी हाच्या परबे दिसाक तें सोंपता. आमचे दियोसिजीन आमी हें आख्खें सुमान आतां सिजन ऑफ क्रिएशन वीक म्हणून मनयतले हांव आनी 8 तारखेर आमचे दियोसिजीची ही समरमणी बाणावली फिरगोजेन जातली, Saint John the Baptist church Benaulim. आमचे फिरगोजेची तरणाटी आमचे पासत 4 तारखेर हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा, पेट ब्लेसींग. हें तिसरें वरोस आमच्या मनजातींक हे आशिर्वाद मेळपाचें पावल जें मारलेलें आसा बागून फ्रांसीस शावे बागून फ्रांसीस आसिसीच्या परबे दिसाक तुमच्या मनजातींचेर आशिर्वाद घालूंक तुमी येवचें. सगळीं ज्यो मनजाती आशिर्वाद घेवपाक सोदतात आनी इगर्जे लागीं येवपाक सोदता तांकां तुमी वाट दाखयची, तांचे बरोबर तुमी येवची. आनीक मातशें डिसिप्लीन सांबाळपाक तांकां घडये चड कळचें ना, आमचे मनजाती त्यो, तांकां डिसिप्लीन सांबाळपाक तुमी आदार करचो. आनी सगळीं बरे भाशेन हिंगासर येतात तांकां ई सर्टिफिकेट मेळटली, सगळीं ब्लेसिंग्स घेवपाक येतात ती पेट्स तांचें नांव घालून तांकां ई सर्टिफिकेट फावो जातली. रेजिस्ट्रेशन तुमी करचें, गुगल फॉर्म आमच्या कम्युनिटी ग्रुप्सांचेर घातलेलें आसा. सगळीं जीं पेट्स आसात आशिर्वाद घेवपाक सोदतात तांकां तुमी रेजिस्टर करची. समुदायाच्यो जमाती ज्या समुदायांनी जावंक ना ह्या दिसांनी सायबिणीची भेट चलता देखून तांणी PPC फॉर्मेशनाच्यो डेटी मातश्यो पळोवच्यो आनी तुमचे मदें कोण तुमी विचून काडूंक सोदतात ह्या विशीं एक जमातूय करची म्हूण आमचो उलो. आयज 1 तारखेर फादर आग्नेल समुदाय जमात जातली एल्विरा अल्वारीस हांच्या घरान सांजेर 5 वाजता. हो म्हयनो मिसावांचो म्हयनो, मिशन संडे कॅलेंडर्स आनी एनवलॉप्स येयल्ले आसात ते तुमी व्हरचे. PPCच्या वांगड्यां लागीं मागता ही जबाबदारी तुमी पाळची. भाव भयणीनो, परिशोध, बिस्पांची परिशोध सुरू जाता ह्या 4 तारखेर तावन आमचो पाप साहेब ताची सुरवात करता आनी आमचो बिस्प साहेब फिलीप नेरी कार्दियाल तातूंत भाग घेता. तशेंच आनीक जायते बिस्प आख्ख्या संवसाराचे भाग घेतात. खेरीत भाशेन तांचे पासत आमी मागुया आमचे पवित्र सभेक ही बरी दिशा फावो जावं. आमचें मागणें तांचे बराबर दवरून आमी दर दिसाक मिसाचे भेटेन ह्या कारणा पासत मागतले हांव. तशेंच आमचे कम्युनिटी ग्रुप्स आसात तांचेर ही मागणी सगळीं धाडलेली आसा. तुमच्या घराब्यांनी मागणी करूंक, तुमच्या सायबिणीची भेट जाता थंयसरूय मागणी करपाक असो एक घेवचो आनी ही मागणी जी धाडलेली आसा तांचो वापर आमी करया. आमच्यो सिस्टरी, कार्मलायट सिस्टरी आयज तांची परब बाळका जेजूच्या तेरेजाची. तशेंच ह्या वर्साक तांणी आपलें घर जें मातशें मोडपाक पावलेलें आसा ताची दुरुस्ती करपाक, रेनोवेशन करपाक वावर सुरू केल्लो आसा आनी ह्या वावरान तांकां आमचोय आदार जाय. आमच्या मागण्याचो आदार पयले सुवातेर तांणी मागला, तशेंच तांकां दुडवांचीय गरज पडटली. तर आमचे मदें आमी उदार जावन तांचे गरजेक पावया आनी तांकां ह्या तांच्या रेनोवेशनान आदार दिवया. तशेंच आयज आमी खेरीत भाशेन ह्या सुपुल्ल्या भुरग्या पासत मागलां. 5 वर्सांचें भुरगें पेनलोप स्काय फेर्नांडीस, तें गांवान रिवणचें, रिवणा हांगासरलें आनीक ही relapse of acute leukaemia, a type of a cancer ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याक जाल्लो आसा. पूण ताका वाचोवं येता आनी ह्या दिसांनी ताचो ट्रिटमेंट चालू आसा. ताका बोन मॅरो ट्रान्सप्लांट करूंक पडटा हें दोतोरांनी कळयल्लें आसा. पूण ताचो देसपेस खूब चड आसा, 45 lakhs. तर तांच्या आवय बापायच्यान येद्दो व्हडलो एमावंट तयार करूंक जायना. तांची फिरगोजूय तांकां आदार करता, पूण चड एमावंट आसलेल्यान दुसऱ्या लागींनूय आदार मागलेलो आसा. आमचे मदलीं जायतीं जाणां उदार मनशां आसात. तशेंच हें सुपुल्लें भुरगें ताचें जिवीत वाचोवपाक आमच्यान कसलोय आदार करूंक जाता जाल्यार आमी मुखार सोरया आनी ह्या भुरग्याक आदार करुया. तुमचे मदले कोणाक खुशी आसा तांणी आमकां मेळचें आनीक हो आदार आमी आमचो तांकां पाठोवया. सगळीं उबी रावया. परिशदेच्या निमितान हो खेरीत आशिर्वाद आमी आतां घेतले. भाव भयणीनो, आपणाच्या नांवान एकठांय जातात तेन्ना आपल्या शिसांक सांगता आपूण सदांच आसतलो म्हूण जेजून भासायलां. आनी थोड्या दिसांनी रोमा शारान पाप साहेब फ्रांसीस बिस्पांचे परिशदेची 16वे सादारण सामान्य सभेची पयली बसकेची उक्तावणी करता. पवित्र आत्म्या उदेशी आमचो एकचार थीर जावंक पूर्ण स्वतान आमी चलूंक, तशेंच परिशदीक सभेन वांटो घेतल्यांक उजवाड मेळूंक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद मागून आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागोयात. दर एका आशिर्वादाक आमचो जबाब आमेन जावं दी. देव आमचो बाप, जो सोबार पावटी आनी तरेकवार घडितांनी प्रवाद्या वरवीं आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो, तो तुमकां आनी आख्खे पवित्र सभेक आपल्या उतराक विस्वाशी रावूंक आनी आपली खुशी सदांक सोदून काडूंक वाट दाखोवं. बापाचे दयाळेची गिरेस्तकाय आनी सर्व मनशाकुडाक वांटूंक काळ भरतोच ह्या संवसारान पाठयलेलो पूत तुमकां आपल्या आनी तुमच्या भावा भयणीच्या एकचारान सांबाळूं. देवाचे कुशीक आयती रावन पवित्र सभेच्या जिविताक आनी शुभ वर्तमानाचे परगटणीक एकचाराचीं सुभां फळां दिवंक पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांक आनी खेरीत भाशेन परिशदीक सभेक काळाच्यो खुणा ओळखूंक पावूं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी सदांकाल आसूं. वचून या जेजूची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Hymn U33, page 248. U33. Soy खेरीत भाशेन आमच्या मागण्यान आयज दवरुया. आयज सायबिणीची भेट आमच्या फिरगुजेन ह्या गोराब्यांनी जाता. दाबोली रेंद्राबाद डॅरल डिसोजा, नाकेली फातिमा फेर्नांडीस, इग्रेजार रोजालिया डिसोजा, पेंटा लिगोरियो मोंतेरो, रेजिना मुंदी, ट्रेसी फेर्नांडीस, आल्त Chikali, Prudencia Parab, behind NSD George Joseph, Alt Dabolim, Cordelia Barreto. Qui